लास्ट इयर डेंगू खातीर म्हाका दिसता आमचे खुबशे वास्कोकारांक मरण पावलां आनी हे फावट जावनाका लागून आमी खुबशे प्रिकॉशन्स घेतला एन्ड आमच्या सॅनिटरी इन्स्पेक्टराक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले ताका लागून आमचे इंजिनियरांकूय काम करतात. इवन लास्ट मिटिंगेक हांवें ऑलरेडी इंजिनियर्सांक इन्चार्ज केल्लेले आसा जे जे वॉर्डान ते तांकां इन्चार्ज आहा तेच ते डेंगू खातीरूय इन्चार्ज केलेले आसा. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां की हो आतां सद्द्या पावस चालू आहा जेन्ना मातशें म्हटल्यार ओत येतलें तेन्नाच केसी डिटेक्ट जावंक लागतल्यो. हांव रिक्वेस्ट करतां लोकांक की स्टाफ हेल्था कडेन स्टाफ कमी आसल्या कारणान म्हाका दिसता खंय तरी हेल्थ तितलें एक्टीव आसचें ना. प्रत्येकान आमी जे प्रमाणे हे कोरोना व्हायरसाचे आमी कॅर घेतात तशें वास्कोकारांनी डेंगू खातीर सुद्दां आपल्या सरावंडिंगाक कॅर घेवपाची गरज आसा. इतलेंच हांव मागतां लोकां कडेन. When regard to dengue cases, I have been coordinating constantly with our health department, that is the PHC, which is very close by to us in our panchayat jurisdiction. And now constantly tenchi census we get. Now what the doctors have to say is for 6 months, that is from last January, we did not detect any dengue cases in our village, in Kortalim village. But mujhe ekuch magne sagle lokan lagin that we have to try hard to avoid this type of cases by not by avoiding the stagnant water je udok accumulate jata te mashe bahar udoyche pavsa disan we have to be more cautious. From panchayat side we are also trying to do fogging and sanitizing is constantly going on because of this pandemic situation. Okay, and we are also coordinating with our health center doctors. So anything vice versa comes, we will always be there in the aid of the locals. या वर्षात आमच्याकडे डेंग मलेरियाचं सिच्युएशन व डेंग्यूचं सिच्युएशन ओर आम्ही त्याला वेक्टरबॉर्न डिजीज म्हणतात ते आमकां लास्ट इयरचं मातसो प्रॉब्लेम करताली एरिया आशिल्लो. ऑक्टोबर आणि सप्टेंबर ऑक्टोबर आमकां जवळजवळ 13 केसी मेळ्ळ्यो कन्फर्म केसीस. आणि हे आता या वर्षात ते आम्ही ते पर्यंत ते काम चोरला बी ते दवरला ते इतर पंचायत इतर पंचायतान आमी हो एंटी लेवल एक्टिविटी जे करून आमी काम करून या वर्साक आमी कंट्रोलान दवरले आसा. आनी ताका लागून आमकां हो जे एरियान आउटब्रेक्स मेळना आमकां लोकल केसी मेळिल्ल्यो. आनी ह्या वर्साक आमचे कडेन आतां हो पेंडेमीक जाल्लो आसा कोविडाचो तितून आमचो मोस्ट ऑफ द स्टाफ तो तितून गेल्लो आसा. आनी आमचे कडेन आमी एक सेपरेट टीम दवरलेली आसा जी वेक्टरबॉर्न जो प्रोग्राम जो आसा आमचो तांकां एक टीम दवरला सेंट्रल इन्स्पेक्टर इज मॉनिटरींग डेट. आनी ताचे खाली आमचे कडेन 4 सर्विलन्स वर्कर दवरल्यात. हे 4 सगळे विलेजीस आमकां मॉनिटर करपाक की आमचो सबसेंटरचो स्टाफ सगळो आमी कोविडाक यूज करतात. आनी वेक्टरबॉर्न जो आसा आमचे कडेन डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस आमचो डायरेक्टर आसा त्यांनी आमकां मार्गदर्शन केल्लें आसा की कोविडा बायट हे हाचे बरोबर डेंग्यू सिच्युएशन वाडचें न्ही वो मलेरियाचें सिच्युएशन वाडचें न्ही हें आमकां काळजी घेवपाक सांगिल्लें. आनी त्या निमतान आमची एक टिमूच आमी एक सेपरेट दवरलेली आसा. आनी त्या लागून आमकां आज कंट्रोलान आसा जो पर्यंत. पण तरी आमी आमच्या पंचायती कडेन मागतात की तेंच्या लेवलाक जी एंटी लेवल एक्टिविटी करपाक जाय निवळसाण दवरपाक जाय आमी तेंच्या मागलेले आसा. कारण आमचो चडसो स्टाफ जो आसा तो कोविडान इन्वॉल्व जाल्लो. आमचे कडेन आतां कोर्तालीं आसा आमचे कडेन जिवारीनगर कंटेनमेंट झोन आसा तितून आमची उगडी चालू आसा. आमचे कडेन मोठे आनी प्रॉब्लेम विशय म्हणल्यार आमी एअरपोर्ट चलयतात दिवसभर रातचे आमचे कडेन डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल फ्लायट चलयतात आमचो स्टाफ तें आसा. तरी म्हणून आमी एक सेपरेट टीम दवरल्यान कन्स्ट्रक्शन सायड मॉनिटरींग आनी विलेज सायड. एक केस आयली जर आमची एक विथ द सेंट्रल इन्स्पेक्टर आनी वन एक डॉक्टर आसा ते थंय वचून विजीट करतात सिच्युएशन इवॅल्युएट करतात. आनी जी एंटी लेवल प्रिवेंशन जी आसा सोर्स रिडक्शन एंटी लेवल फॉगिंग हे टीम जावन करता विथ द हेल्प ऑफ पंचायत ऑल्सो सपोर्टींग आस. आनी ताका लागून हे सिच्युएशन आतां पर्यंत जर कंट्रोल खाल्लो आसा. I would say is dengue cases are much less than last year. Last year we had a hard time tackling the dengue, but this year I should say ki dengue cases are much less. They are only in two figures, like as of today in the month of July we have only 3 cases. June an amka 7 cases ashilyo and in the month of May we had 20 cases. So compared to what we had last year, this number is much less, and we are happy about that. But then this is not the end of it. There is corona, because of that also there is fever, there is dengue, because of that also there is fever, and we have to really struggle to find out what actually is happening. And we are testing most of the patients for both dengue as well as for corona and also for malaria. So but
this year I feel we are more equipped. We had our training sessions. We have two physicians, Dr. Sujata Prabhugaonkar and Dr. Divya. Repeatedly we have taken training sessions for all the medical officers, doctors, nurses, etc. We have the kits procured for this testing of dengue. We have kits for our malaria also. And importantly, government has given us the confirmatory testing machine for dengue. Earlier, what used to happen is we used to send the samples to Madgaon, and from there we used to get the confirmation of the cases. Because when we do NS1, it is only screening test. Then we used to send it for confirmation. But now, henceforth, we will be doing it at our own end. So we are better equipped.